अंजुणचो बदनाम कर्ली शॅक मोडपा खातीर सुरवात. कलेक्टर, डिमॉलिशन स्क्वॉड, पुलीस स्पॉटार. सकाळी 7 सावन डेमोलिशन सुरू केला. कर्लीस गेले सुप्रीम कोर्टान. चर्चिल प्रदेशाचो पात्रांव चर्चिलाक धपको. गोवा फुटबॉल असोसिएशनाच्या अध्यक्षपदावेल्यान चर्चिलाक देंवयचो. चर्चिलान पिराय हुपली. हायकोर्टाची ऑर्द. मे 2019 चर्चिलाक जाली 70 वर्सां. हायकोर्टाच्या निर्णयाचो मान. चर्चिल सद्याक गोंया भायर. कोर्टाच्या आदेशाक मान दिवन अध्यक्षपद सोडपाची तयारी. चर्चिलान दिलो राजिनामो. शाळा विलिनीकरणा विशीं शिक्षण खात्या कडेन आरटीआय सकयल दिवंक कांयच म्हायती ना. 7 वर्सांत शाळेंचेर मोडले 34 कोटी. आतां विलिनीकरण. गोवा फॉरवर्डाची अपिलाक वचपाची तयारी. गोवा डेअरीच्या कॅटल फीड प्लांटाच्या मोलेसिस टाकयेचो वाल फुटलो. सरकारान बसयल्ल्या कमिटीच्या वेळार टाकयेच्या रिपेर कामांत लाखांचे स्कॅम. अध्यक्षाचो आरोप. सोनाली फोगाट खुनाच्या केशीत कोर्टाची आरोपींक 2 दीस पुलीस कस्टडी. सुखविंदर सिंग आनी सुधीर सांगवान 2 दीस म्हापसा पुलिसांच्या ताब्यात. वास्कोचे तानिया हॉटेल रेल्वे ओव्हरब्रिजाची उंचाय वाडोवंक रेल्वेचो बावटो. उंचाय 4 मीटर वाडयतले. उंचाय वाडली काय मोठ्यो गाडयो इमर्जन्सी फायर ब्रिगेडींक मार्ग मेकळो. एनईटी 2022 परीक्षेत धेंपोच्या अनुष्का कुलकर्णीचो रेकॉर्ड. बोर्डान टॉप. पुराय देशांत मेळ्ळो 24वो रँक. अनुष्कान मेळयले 720 705 मार्क. ब्रिटनची राणी एलिझाबेथाक काल राती 96 वर्साचेर मरण. ब्रिटनच्या सगळ्यांत चड काळ राज्य करपी राणी. राणीच्या मरणा उपरांत तिचो पूत चार्ल्स आतां राजा. ईज ऑफ डुईंग बिझनेसा खाला आतां नोटरी अभियंते आनी आर्किटेक्ट दिवंक शकतले सिंगल फॅमिली प्लॅनाक मान्यताय. मंत्री विश्वजीत राणेन भेटयली प्रमाणपत्रां. देशांत कोविडाच्यो नव्यो 6395 केशी. ऍक्टिव्ह केशी 50,000. गोंयांत नव्यो 111 केशी. ऍक्टिव्ह केशी 610. खांडेपार ओपा जंक्शनार अपघात. 4 व्हीलर आनी 2 स्कुटरींचो अपघात. 2 जाण जखमी. हॉस्पिटलांत शिफ्ट. मडगांव मायणें कुर्तरी कोलवा वाठारांत चोरये करपी अन्सार नारंगीक म्हापशें पुलिसांनी उखल्लो. हळदणा एके चोरयेचो तपास करतना लागलो पुलिसेच्या हाताक. सिली सोल्स कॅफेक दिल्लें लायसन्स केंद्रीय मंत्री स्मृतीचो घोव जुबीन इराणीचे उग्रया मर्कंटायल लायसन्स धारक इटलाच्या भागीदारीन करता ऑपरेट. आरटीआयत उक्ताडार. कर्नाटकांतल्या तिनाई घाट ते कुळे मेरेनच्या रेल्वे डबल ट्रेकिंगाचो नव्यान पर्यावरण परिणाम अभ्यास करपा खातीर भारतीय रानवटी जीव संस्था करतली काम. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नवी दिल्ली इंडिया गेटीचेर कर्तव्य पथाचें केलें उक्तावण. नेताजी सुभाषचंद्र बोसाच्या पुतळ्याचेंय अनावरण. सरकार फुडल्या 5 वर्सांत 3 लाख प्राथमीक शेतकी क्रेडीट सोसायटी करतलो सुरू. नवी दिल्लींत राज्याचे सहकार मंत्र्यांचे राष्ट्रीय परिशदेंत मंत्री अमित शाहची घोशणा. डीआरडीओ आनी भारतीय सेनेन जमनीवेल्यान हवेत मारो करपी क्यूआरसीएम क्षेपणास्त्र प्रणालीच्यो चांचण्यो केल्यो यशस्वी. ओडिशांतल्यान टेस्ट. हवेंतल्या लक्ष्यांचो अचूक भेद. गोवा शिपयार्डान 2000 एलपीजी सिलिंडर कॅरियर बोट लक्षद्वीपा खातीर केली लॉन्च. फुडल्या कांय म्हयन्यां भितर लक्षद्वीपांक डिलिव्हरी. मार्केट पॉझिटिव्हार उक्ते. सेन्सेक्स पावलो 60,000 वयर, निफ्टी 17,900चेर.